हे मेशुगे व्हड नोटीस येयला तो आमकां आयकोन आनी चोवन सा शॉक जालो कित्याक मेशू येसो भुरगो न्हू, तो इतलो हेल्पफूल भुरगो सगल्यांक पावपाचो आनी रोकडो दामान येवपाचो, तेगे एक उलो मारल्यार आदारा पावपाचो. आनी हें पड गव्हर्मेंटान कितें कसले नोटीस काडला, कोणें तेजें गायलें तें तें मातशें हाटी घेवचें. आमी सदां मेशू बारा आहाय. आयज मेशू आमचे कावन्सिलराचे वॉर्ड नंबर 2 आम तेगे सपोर्टर्स जाल्यार तेणें तेजे कावन्सिलराचे आमगे तडीपार करपाचो नोटीस काडला. तो कितें म्हूण हें काड तेणें तेणें केन्ना म्हूण क्रायम केलो नाय, वाटेर झगडी केलो नाय, लोकांको मोगान भोंवला, जाल्यार तूं कितें म्हूण तो नोटीस काडपाक शकता? समज मेशू हिंग रस्ते फुटल्या आनी कितें केलें तो वयर काड जाल्यार तुका तेजो राग येता, जाल्यार देखून तूं हें सगळें कोत्ता. कितें दिसता तुका तुमी लोक मेशू फाटल्यान कशे पद्दतीन रावतले? आम मेशू तूं कितें कसले केद्दे व्हडली नोटीस काडाय, कसली सेक्शन्स लाय, आम स्वता मेशू बारा आसतली. यूथ आम आख्खी फूल सपोर्ट करतली तेका, तुम कितें कराय. हांवें आयकलां की मॅच्यू तडीपार करचो असो कांय लोक उलयता आनी ताजेर केस केल्या. मॅश्यू तडीपार कित्याक करचो, ताणें कितें केलां, तुमचे कडेन कसली एविडन्स आसा ताका तडीपार करपाचो? जर तर तो मूर्ख मनीस जाल्लो ताका आमचो गांव निवडून काडना आसलो एज अ कावन्सिलर, भोवमतांनी ताका निवडून काडलो आनी तो आमच्या वाड्यार तो कावन्सिलर आसा. हांव कितें म्हणटा, तुका एक पद मेळ्ळें 5 वर्सांचें, तें पद मेळपाक तूं एक देर देरान लोकां कडेन भीक मागूंक भोंवतालो आनी तें पद मेळटरी तूं सकयल आहा त्या मनशाक दामूंक सोदता. हें धांवपाक जायना, कशेंच जावचें ना. ही हुकुमशाया न्हू, लोकशाया. लोकशाया मिन्स डेमोक्रेसी. डेमोक्रेसी हें जावपाक शकना. पूण केद्दो मनीस आसूं तडीपार करतलो जाल्यार ताका एविडन्सान दाखोवपाक जाय. आमकांय ताकद आहा मुखार वचपाची, कितें करपाची तें आमी मुखार करतले. सगळे गांवाचो लोक घेवन उगत पडल्या मोर्चा काडटले, कळ्ळें? पूण हें अन्याय जावपाक दिवचें ना कोणाचेरूच.